मगच्या भावन भयणो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां इज्रायल लोक सामेला लागीं येवन तांकां एक राजा दी म्हूण मागतात आनी सामेलाक हें वायट दिसता आनी तो देवा लागीं विचारता आनी देवाकूय वायट दिसता पूण देव जायतीं आनी आमी वाचलां तें पळयलां की देव तांकां जायतीं पयलो कॉशन करता म्हणजे तांकां चोतराय तांकां शिडकायता सामेलाच्या उतरांनी की ते हो नवो राजा येतलो तो कितें कितें करतलो तो तांकां सगळोच पयलो तयार करून दवरता पूण तरी आसना हे लोक आयकुनात तांकां जाय दुसऱ्या राष्ट्रां भाशेन तांकां एक राजा जाय आसता एक मनीस राजा तांकां जाय आसता हें पळोवन देवाक दूख जाता पूण देव आमचो आमी पळयल्यार देव आमकां जाय तें दिता मोगाच्या भावन भयणो जेन्ना आमी कसलेच अडचणींत आसात जेन्ना आमी कसलेच आमकां जाय कितें जाय तेन्ना देव आमच्या आदाराक सदांच पावता आनी आमी तें आयचें पयलें वाचपान पळयलां जायते पावटी आमीच आमचेंच खरें व आमकां जायतें आमी देवा लागीं मागतात जायते पावटी आमी देवाक एक स्पेर टायर कसो मागतात केन्ना आमकां कितें जाय तेन्नाच आमी देवाचो उगडास करतात आनी आमी हें आमकां हें पयलें वाचप शिकयता देवाचेर भरोसो दवरचे सोतीर आमी जायते पावटी दुसऱ्या वस्तूंचेर आमी भरोसो दवरलेलो आसा व आमचेच आमीच करत आमी जाणाय सगळें अशेंच चिंतून आमी मुखार गेलेलीं आसात तेच परेन आमी आयच्या शुभ वर्तमान पळयत जाल्यार आनीक एक भारताची आमकां परिस्थिती दिसून येता म्हाका भावन भयणो चार जाण मनीस एक आरकाराक घेवन येतात जेजू त्या आरकाराचो भावार्थ न्हय पूण ते हे चोगूय जाणांचो भावार्थ पळोवन तो ताका अजाप जावन तो त्या आरकाराक बरें करता म्हाका भावन भयणो आमचो भावार्थ कसलो काय होच आमी प्रश्न आमच्या जिवितांत मांडुया कित्याक जायते पावटी आमी जायते पावटी देवाचेर भावार्थ दवरचे खातीर आमी जायतीं दुबावल्यांत आमकां हें दुबाव आतां देव आमकां बरो करतलो वो दे आमच्या ह्या परिस्थितींत वो आमच्या आदाराक पावतलो अशेंच आमी जायते पावटी चिंतूंक पावतात हे चार जाण मनीस चार जाण जे ह्या आरकाराक घेवन येयले तांचीच तांकांच एक नमुनो दवरून आमी आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ गोड करूंक देवा लागीं आमी मागुया नाजाल्यार आमी आमचें जिवीत त्या धर्मशास्त्र्या भशेन दुसऱ्यांचे नाटकाय पळोवन आनी दुसऱ्यांचे नाटकाय करून आमी चिंतूंक लागतात आमी आमकां देव हें कशें करतलो आमी दुबावतात त्या धर्मशास्त्री दुबावले त्या भशेन तर मोगाच्या भावन भयणो आयच्या दिसाक आमी मागण्यांत बसता आसतना घरा कडेन आमी आमचे तेस करता आसतना वो आमी थोडो वेळ ओगीपणेन सादता आसतना आयज देवा लागीं आमचो भावार्थ गोट करूंक हीच कृपा आमी मागुया देवाचेरूच भावार्थ धरून देवाचे जेजूचेरूच भावार्थ धरूंक आमी कृपा मागुया आनी त्याच भावार्थान मुखार वचूंक ताचे लागीं शक्ती मागुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी हे आख्या आमचें जिवीत समर्पुया